मोगा अक्षरटी विषयकांक जेजू क्रिस्त नावान संतोषाची बरी खबर कार्यक्रमात स्वागत करते आसा मोगाचें फाटल्या आमी एपिसोडांत पळयलें जेजूचें संवसाराचो जल्म ताचें मरणाच्या जावन आमकां मेळचें आशिर्वादां बरेंपण आमी पळयलें मोगाचें सता विशयान आमी कितलें जाणा जाता तितलें आमच्या जिवितान आशिर्वाद मेळटा कित्याक म्हणल्यार संवसारांत आमी कितलें तें बसता आमकां गुंतना एक दीस आमकां संवसार सोडून वचोंक आसा आनी सोडून वचच्या खंय आमी सर्वाजे म्हण आमी संवसारांत आसतना आमी विसरून काडचें कित्याक म्हणल्यार आमी मेल्ल्या पर्यंत आमकां विसरून जायना कित्याक संवसारांत आसतना आमी सता विशयी जाणा जायचें क्रिस्ता विशयी जाणा जायचें सर्गाच्या विशयी जाणा जायचें आमी आनी जिवितान आमचें स्विकार करचें आमी आयकोवचें मात न्ही आयकल्यार मात्र पावना तें उतर आमच्या जिवितान आमी खाण घेवचें आनी खाण गेले मात्र आमकां ताजो आमकां परिणाम या ताजो आमकां फायदो मेळटा ताजो लाभ आमकां मेळटा शिवाय आमी आयकल्लें तें आमकां खंयचें फायदोक मेळना त्या देखून उतार कितें आसा देवाचें उतर म्हणटा आमी आयकल्यार मात्र पावना आमी त्या उतरां पण जियेचें म्हण आमकां कितें देवाचें आमी जाकोबाच्या पत्र आमी पळयता त्या देखून हें आमी आसरे टिवीन दिवचें उतर आमी आमचें खंयचें आमचें न्ही स्वताचें न्ही कितें देवाच्या उतरान बरोवन गेलां पळयत पुस्तकांत बरोवन गेलां तेंच आमी तुमकां सांगते आसा आनी तेंच आमी त्या विशयान विवरण दिते आसा मोगाच्यान आज आमच्या मदें आसात पास्टर आयवान मोंतेरो आमच्या कोडयाळांत सेवा करन आसात तांकांय आमी आमच्या आसरे टी व्ही तर्फे आनी विशया तर्फे स्वागत मागता पासून तुमकां स्वागत कित्याक म्हणल्यार आमी फाटल्या एपिसोडान आमी पळयलें पासून कित्याक आमी जेजूचें संवसाराचें जल्माचें आमी पळयलां ताच्या मरणाचें आमी पळयत आसल्या न्ही फाटल्या आमी एपिसोडान पळयलें कित्याक म्हणल्यार जेजूच्या मरणा निमतान जायते आमकां आशिर्वाद आमी आमच्या जिवितान आमकां मेळ्ळ्यात कित्याक म्हणल्यार आमकां एक विशेश काल म्हणल्यार ससना जिवितच आमकां ताणें दिलां न्ही कित्याक म्हणल्यार पातकी जावन आसलें आमकां आमच्या पातकांक आमकां परिहारच नातलो बापान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत आमच्या पाताक ताचेर घालून आमकां पातकान सोडयलां ससनाच्या मरणांत आमकां सोडयलां आमी पळयलें न्ही फस्ट आमी ह्या हातूंत पळोवचें कित्याक म्हणल्यार आमी जेजू मेलो जेजू जिवान जाला जेजू नव्यान येतलो न्ही आमचो सदांचो आमचो बोवाळ तसो गुट जावन आसा त्या देखून पास जेजू मेल्या जिवा आमी पळयलें आमच्या मेल्ल्याचें आमकां कितें आशिर्वाद आसा पळयलें आतां मेलो मरोन तो थंयच रावना कित्याक म्हणल्यार तो उठला परतून उठला म्हणटा पळयत पुस्तक न्ही मेलो आनी तिसऱ्या पुना जिवान जावन उठलो ह्या उठिल्ल्या उपरांत जेजूच्या उठिल्ल्या उपरांत ताचे विशयान फस्ट आमी शिवलो आज कित्याक ताचे उपरांत कितें आमकां आशिर्वाद कित्याक म्हणल्यार एकादा वेळ जेजू मेल्लो जाल्लो जाल्यार ताका तो उठानातलो जाल्यार आमकां भरोसो नातलो खंडीत जावन आसो जिवंत आसल्यान आज तो आमकां भरोसो मेळ्ळा कित्याक म्हणल्यार जेजू जिवंत जाल्यार आमकां जिवंतपण आसा म्हूण सांगून न्ही फस्ट ह्या विशयान दिलें आमकां सांगीत म्हळ्यार ह्या विशयान उलोवं येत गेलेशें आमी फाटल्या एपिसोडांत जेजूच्या जल्माच्या विशयान आमी सबार सांगते आमी आयकल्या उपरांत जेजूचें मरणाचो उद्देश आनी जेजूच्या मरणा मार्फत आमकां मेळ्ळें आशिर्वाद आमी पळयला आतांच्या आयच्या ह्या एपिसोडांत आमी जेजूचें पुनर्जिवनपण आमी साबार देवाचें उतर आमी पळोवचें तर जाल्यार साबार देवाचें उतर आमकां रुजवात दिता जेजूचें पुनर्जिवनपण विशयान आमी पयलें पळोवचें तर जाल्यार कोरिंथीकांक बरयलें 15 अवस्वर वोळ 3 वाचते तर जाल्यार थंयसर पावल कोरिंथाचे सभेक हें सत्य तिळशिता तो समजयता 15 अवस्वर कोरिंथीकांक बरयलें पयलें पत्र 15 अवस्वर वोळ 3 हांवें मानून घेतलें तशेंच प्रथम म्हण तुमकां दिल्लो तो संदेश हो पवित्र पुस्तक प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो ताका निकेपल आनी पवित्र पुस्तक प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवनपण जालो पयलो संदेश म्हणटा पावलो कोरिंथीकारा सभेक बरयत आसतना क्रिस्त धर्मशास्त्रा प्रकार मेलो तो मेलो क्रिस्त मेलो आतां उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू पुनर्जिवनपण जाला म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हांगासर आमी पळोवचें जाल्यार माथेवान बरयले सुवार्तेंत 28 अवस्वर वोळ 6 म्हणटा तें उतर वाचया आमी मुखार मागीर आमी मुंदास या मॅथ्यू चॅप्टर 28 वोळ 28 अवस्वर 6 तो हांगा ना ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे ताका जिवांत उठयला येया ताका निकेपले सुवात पळया थंयसर मोरी मगदलेनाक आमी पळयता आमी थंयसर न्ही सकाळीं तरी स्त्रियो सुगंध तेल घेवन जेजूच्या सिमिस्त्रेक वतात लास्ट एक करचे तांणी एक सन्मान जेजू क्रिस्ताच्या कुडीक करचो एक सन्मान त्या खातीर तांणी सांगता परमळीक वस्तू काण घेवन पुरो सुगंध तेल काण घेवन वेता थंयसर आमी पळयता तो पोंड उक्ते आसा जेजू क्रिस्ताचो पोंड थंयसर उक्ते आसा आज आमी चरित्रांत
सबाजानाची सेमिस्त्री आमकां पळोवंक मेळटात वय न्ही सबाजानाची सेमिस्त्री आमी पळयता वय आमचो पुर्वजांची पळोवनचे तर जाल्यार आब्रामाची मक्केलपद गबी म्हूण आसा हेब्रोनांत न्ही थंयसर ताजी सेमिस्त्री पळोवंक गेल्यार चरित्रेंत आसा आमी सबार पळयता आतां इवन महात्मा गांधीची जाल्यार आमी पळयता सबार जाणांच्यो सेमिस्त्री आसात दंपण आसात पूण एकच एक सेमिस्त्री उक्ते जाला म्हूण सांगल्यार जेजू क्रिस्ताचो फोंड उक्तो जाला जेजू क्रिस्ताचो फोंड उक्तो जाला कित्याक म्हळ्यार तो जिवंत जाला सांगल्या प्रमाणे तो सबार पटी शिसांक तेन्ना सांगता हांव मरतां म्हाका धरतेल्यात आनी म्हाका जरबादेनी मारतेल्यात म्हाका कुर्सार घालतात पूण हांव तिसरे दिसा जिवंत जातलो म्हूण सांगून शिसांक सबार कडेन माथ्याच्या सुवार्थेन 3 पटी आमी थंयसर पळयता 3-4 पटी जेजू हांगा रिपीट सांगता ताच्या मरणा विशयान तरी की तांकां त्या वेळार तांकां समजुनी वचूना पूण आमी थंयसर आमी पळयता जेजू क्रिस्त पुनर्जिवंतपण जालें सत आमी पळयता सबर जाणांक दिश्टीक पडलो मरी मगदलेनाक दिश्टीक पडली तिणें वचून थंयसर शिसांक सांगलें थंयसर शिस्त पातयो ना पूण जेजून तांच्या तें पळयता तांकां बावटनांतल्या वरें तांकां जेजून थंयसर रिब्यूक केलें पळयता बेश्टायलें जेजून तांकां बेश्टायलें खंय तुमचो बावट म्हणून सांगून आमी पळयता थंयसर उपरांत आमी पळयता आतां जेजू पुनर्जिवंतपण जाला हें बावार्थ्यांक असो बरोवचो क्रिस्ताच्या कूड म्हणजे क्रिस्ताच्या सभेक क्रिस्ताच्या पवित्र सभेक असो एक वर्तो बरोवचो कितें म्हणून सांगल्यार जेजू जिवंत जाला देखून जेजू म्हणटा हांवूच पुनर्जिवंतपण न्ही आमी पळयता जो हांवच्या अध्याय 11व्या वसर वर्ल्ड 25 म्हणटा लाजार मेलो लाजार मरून 4 दीस जाल्यात पूण थंयसर जेजू त्या घराक येता कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या मोगाच्या घरान येता बेतेन्याक केदाळे जेजू ताची सेवेक वयता आसतना त्या घरा तो वस्ती करतलो त्या घरा केदाळे तो ताणें वस्ती करची तें घर जावन आसा सेवेक गेल्ल्या वेळार आनी थंयसर पळयता लाजार पिडेस्त पडलो आनी थंयसर तो मरण पावलो 4 दीस जाले आतां मरण करून जालें सेमिस्त्री आसा लाजाराची लाजाराक चरित्र म्हणटा 2 सेमिस्त्री आसात म्हूण जावन लाजाराक पूण लाजार एक दीस परत्याक मेलो न्ही कुडीन तो जिवंत उठलो तर जाल्यार परत्याक तो मरण पावलो तो आतां हांगासर आमी पळयता जेजू थंयसर लाजाराच्या घरा वता आसतना आमी थंयसर पळयता मरी मार्ताचे विशयी पळयता आमी थंयसर जेजू एक उतार म्हणटा तुमी पातेल्यार म्हजी महिमा तुमी देखतेल्यात सतमानल्यार तुमी पात्यार सतमानल्यार म्हजी महिमा तुमी पळयतल्यात म्हणून आनी थंयसर जेजू सांगता हांव तूं पुनर्जिवंतपण म्हजेर भरोसो दवरता तर जाल्यार तो मरा तर जाल्यार जियेतलो तर जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांत मेळ्ळें व्हरतें एक आशिर्वाद कितें म्हणून सांगल्यार आमकां पुनर्जिवंतपण जाला आमी मेल्ल्यार एक पुनर्जिवंतपण एफएस घरांक बरयल्या पत्रांत आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा न्ही आमी क्रिस्तांत मेल्या क्रिस्तांत पथका खातीर आमी अपराधा निमित्त मेल्ले आमकां क्रिस्तांत बापान आमकां उठोवन आमकां सर्गींच्या राजांत बापाच्या उजव्याक जेजू क्रिस्त बसला थंयसर आमकां स्थान दिलां आमी थंय बसता आतां आमी आत्म्यान खंय आसा सर्गार आसा सर्गाच्या राजांत जेजू थंय आमी आतां आसा जिवंत उठल्या कित्याक म्हळ्यार जेजू थंय आमी मेल्या पयस ना वरवीं आमी मेल्या जेजूचें मरण आनी पयस ना वरवीं आमी उठल्या आमी पुनर्जिवंतपण जालां पुनर्जिवंतपण आमकां जालां आतां आमकां आमच्या कुडीक मात्र मरण ह्या कुडीक मात्र आसचें मरण पूण आत्म्याक आमचें मरण ना जेजू पुनर्जिवंतपण जाला आतां पुनर्जिवंतपण जाल्ल्या वरवीं आमकां मेळ्ळें व्हरतें एक भाग कितें म्हणून सांगल्यार ससनाक हांगाचें जिवीत 70, 80, 90, 100 वर्सां एक जर्नी कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी प्रवासीಗಳು म्हणटा पयणारी पवित्र पुस्तक म्हणटा न्ही पेद्रूचें पत्र पयलें पेद्रू 17व्या ओळ म्हणटा आमी पयणारी आनी परकी परदेशांनी परकी जावन आसा म्हणटा तर एक दीस आमच्या माय गांवांक आमी वचूंक आसा बसेल्या गांवांक आनी कांतारचे बसेल्या गांवांक आमी पॉयंट करता तर बसयलो गांव सर्गींच्या राज जेजून सांगलें हांव आसल्या कडेन तुमी आसूंक जाय हांव येतलो तुमकां आपूण व्हरतलो म्हज्या बापाच्या घरा जायती बिडार आसात म्हणून जेजून सांगलां तर हांगासर पळयता आमकां जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां मेळ्ळें व्हरतें बाकी तेंगे म्हणून सांगल्यार ससनाक सर्गींच्या राजांत जेजू क्रिस्तांत बापा सवें जिवनचें व्हरतें आमकां बाग फाव केला देवान एक आनी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमी पळयता ह्या संवसाराचो अधिपती कोण आसा ह्या संवसाराचो अधिपती लुसिफर सैतान ताचे
सगळी सकत मरणाचो पावर ताणें पाठिकान गेला आमी जो केलो उगडापर्यंत पयलो अध्याय आमी वाचचे तर जाल्यार आमी पळयता 8वें वळ वाचचे तर जाल्यार रेव्हेलेशन चॅप्टर 1 वर्स 8 जोचे उगडापण पयलो अध्याय जोचे उगडापण 8वो वळ 8 हांव आरंभ आनी अंत हांव आरंभ आनी अंत अंत जेजू सांगता आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सरस्पर देव थंय मुखार आसा हांव जुआंव तुमचो भाऊ जेजू क्रिस्ताचो तुमकां संकश्टांनी पळय तो येता कुपा बराबर हर एकलो ताका पळयतालो ताका कसलेल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतलो सगळो पर्ज ताचे खातीर वेळाप करतलो आनी खंडी जावन हें करतलें आमेन हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सरस्पर देव 18वें वळू आसा 18 ताका पळयत हांव मेल्ल्या भशेन जावन ताच्या पांया पळय पडलो तो ताणें आपलो उजो हात म्हजेर दवर म्हळें भिये नाका हांव आरंभ आनी अंत हांव आतां हांवच तो जिवीत एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां हांव सदां काळ हांव जियेतां मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा मरणाचेर आनी पाताळाचेर लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा आनी त्या मरणाचेर आनी पाताळाचेर ताणें जैत वेला आतां की कोणाकडेन आसा म्हणून सांगल्यार आमी पळयता जेजू क्रिस्ताच्या हातांत आसा आतां जेजूच्या पुनर्जीवनपणान आमकां मेळ्ळें व्हरतें कितें म्हळ्यार सगळे अधिकाराच्या वयर जेजून कितें मेळ्ळें म्हळ्यार जैत वेला मरणाचेर अधिकार पाडाव केला आतां पाताळाचेर आमकां जैत मेळ्ळा तें आमकां दार आतां बंद जाला आमी थंयतान आमी उज्याच्या कॅस्तीक मरणांतान आमी भायर आयला मरणांतावन जिविताक आयला पवित्र पुस्तक म्हणटा जुआंवच्या 5:24 म्हणटा आमी मरणांतावन जिविताला आतां कन्नडान म्हणटा मरणದ ಮತ್ತು ಪಾತಾಳದ ಬೀಗದ ಕೈ ನನ್ನ ಕೈಲಿ मरणाची आनी जिविताची की म्हज्या हातार आसा म्हणून जेजू म्हणटा तर ह्या पुनर्जीवनपणावरी आमकां मेळ्ळें व्हरतें बाकी तेंगे म्हणून सांगल्यार सोमे जेजू क्रिस्ता तें आमकां जिवीत मेळ्ळां न्ही मरणाचेर आमकां जैत मेळ्ळां आतां आमी पाताळाक वच जाल्ले एमकोडाक आमी फावो आसले पदका निमती आमी खंय वच जाल्ले आमकां फावो तो जागो एमकोडाक वच जाल्ले पूण जेजू पुनर्जीवनपण जाता आसतना ती की जेजून पाटी काडून गेला आतां कोण जेजूचेर भरोसो दवरला गे भरोसो दवरला जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडून म्हणून स्विकार केला गे निरंतर त्या मरणांत तावन आमी पळयता म्हणजे त्या यमकोडाच्या उज्यांत तावन कॅस्तीक मरणांत तावन त्या वेळाप तावन त्या रडण्यात तावन आमकां जेजून भायर हाडला आतां की जेजूच्या हातार आसा सतमंताल्यांक जो कोण सतमंता नांव आसून न्ही उतार प्रकार जी येता तो देखून तुमी मुजे थंय म्हजी उतरां तुमचे ते रावशा जाल्यार जो आमचे 15:7 जेजून म्हळ्यार तुमी मुजे थंय आनी म्हजी उतरां तुमचे रावशा जाल्यार तुमी देवाचें उतर आयकोनचें मात्र न्ही पवित्र पुस्तक म्हणटा त्या प्रकार तुमी आतां देवाचो मोग आमी म्हणटा देवाचो मोग कितें म्हळ्यार जो सांगता देवाचे उपादेश पाळचे तूं देवाचो मोग तुमी म्हजो मोग करशे जाल्यार तुमी म्हजी आज्ञा उपादेश तुमी पाळटले म्हणून सांगला देखून हे मोग देवाचो मोग करता करता उपादेश पाळना जाल्यार तो मोग न्ही मोग न्ही आमी देवाचो मोग करता जेजूचो मोग करता आमी सांगून ताजे उपादेश पाळना तर तो मोग न्ही तो तिसरे जावन आमी पळोवचें तर जाल्यार आमी हांगासर पळयता माथेवान बरयल्ली सुवार्ता 28 18 वर्स आमी 28:18 जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या सर पदवी आतां जेजूक आसा जेजू पुनर्जीवन जाल्यार जेजूक आतां सर्गारी संवसारी पदवी कोणाक दिल्या जेजूक देखून हर एक दिंबी त्या नावाक आड पडपाची आनी हर एक वंटांनी परगट करची जेजू क्रिस्त सोडवंदार सोमी म्हणून परगट करची सर्गेन संवसारी जेजू म्हणटा पदवी कोणाक दिल्या म्हाका देखून तुमी वसा आतां पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांत जेजून दिल्लो एक संदेश कितें म्हणून सांगल्यार वचून सुवार्ता परगट देखून आज आसरे टीव्ही आतां करनासा आतां आसरे टीव्ही हांगा बसून आमचे ह्या डिस्कशन असो एपिसोड असो उद्देश कितें म्हळ्यार हें सत परगट करूंक आसा कितें म्हळ्यार जेजून दिल्लें हें आज्ञा उपदेश
पुनर्जीवन जाला पण जेजू सांगला वसा म्हणून वसा सांगला वसा वय शी सांगला वसून तुम्ही स्वार्था परगट परगट करा शीस करा शीस करा वय पातेलंग बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याने तुम्ही बौद्धिस्म असं वसा गे असे वाशी जेजूनी लँग्वेज तांच्या लागीं उलोवन मला सर्गीय आनी संवसार देवान सर पदवी दिल्या देखून वसान समेज परजन सीस करा बापाचे पुताचे आनी पवित्र नावी तांकां पवित्र स्थान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळून तांकां शिकया हांव सदां काळ संवसार अखेरे पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हूण उगड आसता वरा जेजून कितें शिकयलां गे आतां पुनर्जीवन पण जाला जेजून आनी कितें पुरो जेजून शिकयलां गे तें पाळूंक उतार कितें आसा पाळेचें तें पाळूंक आसा तें उतार पाळूंक आसा कितें म्हळ्यार उतार आमी आयकुनचें मात्र न्ही म्हणून पयलीं पुस्तक म्हणटा हें दिल्लें देवाचें उतार हो मोगाचो संदेश देवाच्या उतारांत ह्या हातून पवित्र पुस्तकांत देवाचो मोग आसा देखून आमी उतार पाळेचे आनी थंयसर आमी पळयता जेजू सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो आतां पुनर्जीवन म्हणजे आशिर्वाद कितें म्हळ्यार आमकां भरोसो आसा की जेजू आमचे सांगत आसा आमच्या जिवितांत कितें कश्ट येवंक बरो आमच्या जिवितांत वारें येवंक बरो आमच्या जिवितांत वादळ येवंक बरो या जेजू क्रिस्ताक आमी फॉलो करतना आमकां कश्ट येवंक बरो या पिडा येवंक बरो पूण भरोसो कितें म्हणून सांगला पुनर्जीवन जेजू म्हणटा एक दीस न्हय एक वर्स न्हय संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी येतलो न्हय आमी खंय वचूंक जाय आतां विशेशण तुमकां देवान सेवेक आपयला म्हाका सेवेक आपयला आमकां सेवा एक दवरल्या देवान ती अंत पर्यंत एंड पर्यंत आमी खंय वचूंक रीच जावंक आसा डेस्टिनी आमची रीच जाता म्हणसर मोदें वारें येवंक पुरो वादळ येवंक पुरो केलें येवंक पुरो पूण आपण दिल्लो देव पातेनेसो तो आमचे सांगता म्हणटा संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो सो न्हू देखून पुनर्जीवन जाल्यार जेजू क्रिस्तान म्हणजे ताच्या रक्तांत नितळ जाल्ल्या पवित्र आत्म्यांत आरंभ केल्ल्या सभेक पवित्र सभेक ताणें पावर दिला अधिकार दिला त्या सभेक ताणें कितें केलां म्हणून सांगल्यार अधिकार दिला खंयचो अधिकार दिला सुवार्ता परगट करता सुवार्ता काळी बरी खबर मात्र न्ही देवाचो पावर गॉस्पल म्हणून सांगला देवाचो सकत देवाचो पावर एका मनशाची लायफ चेंज करता गॉस्पल हें पवित्र पुस्तक ही सुवार्ता एकल्या मनशाची जिणी बदलयता आज आमी देवाक अर्घ दिता कितले साबार आमी पळयता ब्राह्मण कुटुंबांत जावन पुरो मुस्लिम कुटुंबांत जावं बरो आज इस्रायलांत जिवीश फॅमिली जावं बरो कितले जण सोमेत येतात कारण कितें म्हणून सांगणार ही सुवार्ता हे देवाचे उतार देखून देवान आज पावर दिला आनी सोते जावन आमी पळोवंक जाल्यार मार्कान बरयले सुवार्तेंत 16वे अवस्वर 17 आनी 18 वर्स म्हणटा उपरांत ताचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांक वसा आनी सर रसनाक सुवार्थ परगट करा जो कोण सत मानता आनी पवित्र स्थान घेता तो बचाव जातलो जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडटलें सत मानतल्यांक असले आसनाची पदवी मेळटली म्हजे नांवी ते देवशार सोडयतले नवे बसांनी उलयतले सराप हातान धरूंक सकतले आनी मारेकार कसलेय विकपी पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना आनी पिड्यास तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करताले आमेन आतां पुनर्जीवन जाला उपरांत जेजून दिल्लें ब्लेसिंग सौते ब्लेसिंग आमी पळयता पिडा गूण करचे तले जेजून पावर दिला अधिकार दिला सभेक पिडा गूण करूंक आनी देवसाराक धांवडोवंक देवसारचे सकत मोडोवंक इवन मेल्ल्यांक जीव करचे जाल्यार आज सबार आमी साक्ष आमी पळयता न्ही कितले जण आज मेल्ले मरण फावले जेजूच्या नांवांत मागणें करता आसतना जिवंत उठले आमच्या मदें दाखलो आसात खंडीत आस्पिरितान तो बॉडी आनी घरा दवरनी डेड रेज जाल्ले सबार टेस्टमनी आसात पॉयझन कन घेवन पॉयझन जाय जाय म्हूण न्हय पॉयझन थोड्या जाणांक भावार्था खातीर पॉयझन दिल्लें आसा हांवें सबार जाणांच्यो टेस्टमनी आयकलात घरांनी सोम्या खातीर आयल्या खातीर तांकां विचित्रान कुडा भितर घालून मारन दगदोन तांकां पॉयझन दिल्लें आसा तांकां उतून आसतना पूण तांकां कांय बादाक जावना कितें म्हण हें देवाचें उतर आसा पुनर्जीवन पण जाल्लें ब्लेसिंग जेजून दिल्ली सभाक दिल्ली आशिर्वाद कितें म्हळ्यार जेजूच्या नांवान पिडा गूण जाता आज पिडा आमकां थोडी नांवां पिड्याची म्हणटा तो कितली व्हडली पिडा ती कॅन्सर जावंक पुरो एड्स जावंक पुरो व्हडली पिडा गूण जायनातली पिडा डॉक्टरांक पळयतना आतां हें मेडिसीन सोदून काडूंक जावना पूण सिंपल ट्रूथ कितें म्हणून सांगल्यार जेजूच्या नांवान ती पिडा आडपडटा जेजूच्या नांवान सर्गी संवसार पाताळ हर एक संगती जेजूच्या त्या नांवाक जेजूच्या नांवाक जेजू म्हळ्यार सोडवून सोडवून त्या नांवाक इतलो पावर आसा गे म्हणून सांग इतलो देवान इतलो पावर दिला गे त्या जेजूच्या नांवान आमी पळयता पिडेस्त गूण जातात देवसार
धांवतात देंवसर धांवतात हांव म्हज्या बावडताच्या जिणेंत पयलें मॅट म्हणजे आमकां गुंतूनातलें हांव बॉम्बे आसतना एका घरा आमी प्रेयरा गेलो महाराष्ट्राच्या एका घरा प्रेयरा गेलो आमी आमकां अनुभव ना त्या टायमार आनी वो कितलो पावर जेजूच्या नांवाचे पावर काले म्हणून अनुभव आमकां ना आमी एक जस्ट एका घरा प्रेयरा गेलो थंयसर एकलो पास्टर आहलो खंयसर पास्टर तो पळोवंक मस्त वीक आसा मस्त वीक आसा आमचे सांगात आहले थोडे जण इल्लेशे बरे घट आहले मस्त वीक आहा तो पूण तो मस्त देवा ते मागण्यांत टायम स्पेंड करतलो प्रेयरांत फास्टिंगांत उपास मागण्यांनी तो हें करतलो देखून त्या घरा गेल्या वेळार एका चेडवाक थंय डिमोनीक अटॅक आले मॅनिफेस्टेशन स्टार्ट जालें ते डिमोन पॉजस जाल्ले कित्याक म्हळ्यार तांची पूर्वजां पुरा तांणी सैतानाचें आराधन करतले कुटुंबांत आयिल्लें तें तांचें एक आराधन तांणी कंटिन्यू करतले तो स्पिरीट ह्या स्त्रिये ते अटॅक जावन आहलो पूण आमकां गुंतूना आमी त्या टायमार आराधना करता इन द नेम ऑफ जीजस देर इज पावर सो हें करतना तें स्टार्ट जालें आमकां गुंतूना आमी ताका धरूंक गेले धरूंक येता आसतना ते एक टर्न जाता आसतना आमी चारय जण 4 कोणशाक आमी गेलो तितलो पावर एक ल्हानशे चेडू तरणाटे चेडू पूण आमकां ताच्या पावराचे गुंतूना आमची सकत घेतली जेजूचे आमकां अनुभव ना बावरताक आयलो मात्र आमी ल्हान त्या टायमार बेबी बावरतात पूण हो पास्टर येवन खाली जस्ट मुखार रावन एक बॉट सिंगल बॉट जावन शेंगत आसतना सगळे कॅश परत ते सोडून रावन ते मॅनिफेस्टेशन जावन लास्ट तें सकलो पडलें तें सकलो पडून तोंडांत पेंड आयलो सुमार जाणांची नांवां सांगून ते गेले सुमार जाणी इतले जण आयलात तशें आयलात म्हणजे तें आसात तशें आयलात म्हूण जावन मागीर ताणें कांय ना काल एक कमेंट केलें जेजूच्या नांवान प्रेयर केलें डिलिव्हर्स केलें थंय आसले लोकांक मस्त विजमीत जालें लोकांक आमकां तें फर्स्ट टायम आमी पळोवचें आनी थंय येयले अनबोर्ड ते लोकांक हो खंयचो देव इतलो पावर आसलो देव कोणाकी कंट्रोल करूंक जायनासलें पळय त्या पुस्तकांत आमी पळयता एकलो सेमेस्त्रेंत न्हिदतलो पोंडांनी न्हिदतलो मुस्ताकी घालनातलो ताका संकळींनी बांदतले पूण संकळी तुटयतलो तो आनी सगळे आतांकानी पुरो गायक पूण केदाळा जेजू थंयसर आयिल्लो की पळयता आमी तो वचून जेजूक आड पडटा आमी पळयता उपरांत नेक्स्ट ताजी लायफ पळयतना तो बरें मुस्ताकी घालना तेदूर पर्यंत कोणी कंट्रोल करूंक जायना तो बरें मुस्ताकी घालून तें बसलें आमी पळयता आनी जेजू म्हणटा तुका तुजेर बिरमत पावन देवान कितें उपकार केला की तें तूं वचून सांग वचून तो देकापळे म्हळ्यार शाराक देकापळे म्हळ्यार 5 शारां ताजें नांव आसा ते 5 शाराक वचून देवान केलो उपकार तो सांग पळय एका टायमार तो मुस्ताकी घालनातलो डिमन पॉजस आसलो मनीस तो देंवसराच्या बंदेंत काळो कांतालो उजवाडत पडना भायर ताणें सिटींत पडना पूण केदाळ जेजू ताज्या लायफार आयलो की ह्या जेजूच्या नांवान कितलो पावर आसा ह्या सुवार्थेन कितलो पावर आहा ह्या देवाच्या उतरान कितलो पावर आहा ताका सुटका दिले आमी आंध्र प्रदेशाचे येसन विशयन आमी आयकला न्ही व्हडलो सेवक ताजे फिल्म स्टोरी आयला ताजी जिवनचर्य तो एक मेंटल आसा पळय मुस्ताकी घालनासतना भोंवतलो मनीस आलो नागडोसो ग्रस्त कुटुंबांतून आयिल्लो मनीस बापा एक व्हडलें जनरल स्टोर पुरले त्या टायमार पूण तो डस्टबिनांत जावन पुरो खातलो तो पूण एक दीस एका घरा मागणें जाता आसतना तो थंयसर गेलो थंय जेजूस उजवाड ताणें पळयलो ताजें मेमरी पावर पाटी आयलें देवान ताका तक्षण हील केलें बायबल कॉलेजीक गेलो शिकलो 200 वयर चर्च एस्टॅब्लीश केलें ताणें मोरता आसतना ताज्या मोरणाक चंद्रबाबू नायडू त्या टायमाचो चीफ मिनिस्टर 1.5 लाखा वयर लोक गॅदर जालो ताज्या मोरणाक एक ऑर्डिनरी मनीस मुस्ताकी घालनासतना कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या नांवान कितलो पावर आसा आज आमी परगट करची सुवार्थ ही सत जावन आसा जिवंत देवाची महिमा जावन आसा देवाची ग्लोरी जावन आसा सुवार्थ एक मनशाक मेल्ल्यांतलो उठयता सेकंड काय म्हळ्यार खंयचे परिस्थिती नासल्या मनशाक कित्याक देवाच्या उतरान एकलो क्रिस्त तें आसल्यार नवी रचना कशें खंयचेय रितीन पोरणे आसूं दी तो कितलोय व्हडलो कुनिगार व्यभिचारी अत्याचारी खंयचोय जावं दी एखादो तो पाताक रोवन जेजू तें येता जाल्यार नवी रचना करता कित्याक खंयच्याय सक्त्यान जायना तें खंयच्याय मनशा कडेन खंयच्याय वैद्यकीयान जायना जाल्यार देव क्रिस्त तें एक मनीस आयलो जाल्यार एक पुना जिवनपण हांगा मेळटा ताका कित्याक आज जेजू खंयचेय करूंक शकता तो मरे मेल्ल्या कुटोवचें म्हणणें संवसारान कितेंय तो ताजें नांव तितलें पावरफूल जावन ताजे कोण जेजूच्या नांवा विशयान आमी पळयलें कित्याक म्हळ्यार ताज्या पुना जिवनपण सकत
आणि पुनर्जीवन पण जाला पर्यंत माथ्याच्या 28 अध्यायांत 10व्या वळांत जेजून फर्स्ट सांगले मेसेज की तामणे रिजर्वेशन जाला पर्यंत भिये नाका म्हणले हैदराबाद भिये नाका म्हणले कित्याक हांव जिवन जाला आज आमकां सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताचेर भरवंसो दवरल्यांक देवाचे भुरगे जाल्ल्यांक आमकां एक प्रॉमिस आसा की म्हणल्यार जेजू पुनर्जीवन जाला आनी तो जेजू म्हणटा तूं भिये नाका म्हणटा तुज्या लायफान कितेंय घडीत घडोवंक पुरो पूण जेजू तुजें सांगता आसा आनी उपरांत जेजू सांगता थंय निमगे शुभ वागले म्हणटा संतोष पावा म्हणटा न्हय संतोष पावा म्हणटा कित्याक हांव जिवन जाला बरी खबर जेजू पुनर्जीवन जाला तिसरें जावन थंयसर म्हणटा वचून तुमच्या भावांक सांगा म्हणटा हांव जिवन जाला म्हणून तर आज आमी एकामेकाक सांगूंक आसा आज आमी कितें करता म्हणून सांगल्यार पुनर्जीवन फेस्त सेलिब्रेट करता पूण ही बरी खबर आमी दांपोवन धरता आज जेजू जिवन जाल्ली बरी खबर आमी सांगूंक आसा हें जावन आसा देवाचे आशिर्वाद आमेन खंडीत थँक्यू पास्टर आमच्या आसरे टीव्हीन देवन जेजूच्या विशयांत जेजूच्या जल्मा विशयांत मरणा विशयांत पुनर्जीवन जमन जायते आमच्या वीक्षकांक तुमी देवाच्या उतरांतून विवरण दिला देव तुमकां आशिर्वाद करून दी मोगाच्या आसरे टी वीक्षकांनो संतोशाची बरी खबर आमी कार्यक्रम पळयते आसा खंडीत आमी पळयते आसा जेजूचें संवसाराचें जल्म ताचें मरण ताचे पुन्हा येण्या विशयान आमी पळोवन आसा मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार हें सत्सान आसा आमच्या बोवार्थेन सत म्हणून आमी सांगता कित्याक जेजू मेळ्ळो जिवन जालो नव्यान येतालो आतां नव्यान येवनसो उद्देश आमी पळयता आसा कित्याक नव्यान येवनसो एक उद्देश आसा थंय आमी मुखार पळयतले मोगाचें कित्याक म्हळ्यार येदोळ पर्यंत तुवें पळयलें आनी मुखलय आमी एपिसोडान मुखल्या आनी मुखल्या हप्त्यांनी तुमच्या मुखार आमी येता देवाचे उतर काडून तेन्ना पळय आसरे टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद करूं थँक्यू